देवाच्या उतराचेर आमचो विस्वास खोल जावंक देवाचें उतर आमी आयकूंक गरजेचें. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस. आयज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. जेन्ना आमी उतर आयकता तेन्ना आमचो भावार्थ वाडटा. तेच भाशेन देवाचें उतर तुज्या कानार पडूंक कोणेय तरी तें देवाचें उतर उलोवंक जाय. तर तूं फकत त्या मनशाक रावनाका जो मनीस देवाचें उतर उलयतलो आनी तूं आयकतलो म्हूण. देवाचें उतर तुका पवित्र पुस्तकांत आमकां मेवता. तर आमी सदांच देवाचें उतर आयकूंक देवाचें उतर वाचूंक गरजेचें. ताच्या गायांनी आमची कूड पेकल्या. आयजाया 53:5 ह्या उतरांत आमकां सांगता की ताच्या गायांनी आमची कूड पेकल्या. तर आयज कोणाकूच पेकोवणेची गरज आसा जाल्यार हें उतर तुवें तुज्या तोंडान उच्चारचें. जेजू क्रिस्ताच्या गायांनी म्हजी कूड पेकल्या हें उतर तुवें उच्चारीत रावचें. जावं तें तुजेर वो जावं तें तुज्या फामिलीचेर, जावं तें तुज्या इश्टांचेर, जावं तें तुज्या भावा भयणांचेर. कोणाकूय तें पेकोवणेची गरज आसा जाल्यार तुमी तें उतर देवाचें उतर म्हणत रावचें आपल्या तोंडांनी. जितले फावटी तूं म्हणटा तितलेच फावटी तुजो भावार्थ आनिकूय खोल जातात. ते पासत देवाचें उतर तुमी तुमच्या तोंडान उच्चारचें. जेजूचें उतर आमकां बोड दिता. देवाचें उतर आमकां शांती दिता. देवाचें उतर आमकां वाट आनी सोत आनी जिवीत हेंच देवाचें उतर आमकां सांगता. तेच भाशेन आमी देवाचें उतराचेर नियाळ करूंक खूब गरजेचें. जे भाशेन संवसारांत चलता इतलीं झुजां इतलें वाश्टपण चलत आसा त्या पासत आमी देवाचें उतर परगोटूंक भोव गरजेचें. तुज्या भावाक तुज्या भयणीक देवाचें उतर आनी देवाची बिरांत ताच्या काळजांत घालूंक देवाचें उतर वाचूंक भोव गरजेचें. तुज्याच रोगतान म्हाका सुटका फावो जाल्या. तुज्याच गायांनी म्हाका पेकोवणी मेळ्ळ्या. तुज्याच रोगतान म्हाका सुटका म्हाका मेवल्या. तुज्याच गायांनी म्हाका पेकोवणी मेळ्ळ्या. जेजू तुजें नांव वयर आमी उबारता. जेजू तुजें नांव वयर